सुरवातेक गायन करूया नंबर A5 पेज 3. A5 पेज 3. सगळ्यांक देव बरो दिसतो. तुमकांय देव बरो दिसतो. भाव-भयणांनो, आयच्या मिसाच्या बलिदानांत खरेंचपणी जायते आमची भाव भयणां पिडेंत आसात. अदीक करून आमच्याच गांवांत कडेन जायतीं जाणां एक कोवीड हे पिडेक लागून इलाज घेतात. तांचे पासत बेगीनूच बरी जावं ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आज नोवेनाचो 7वो दीस. तो आयचो सेवा धर्माचो विशय सोंसणीकायेन जिवया, मारयेच्या पावलांनी चलुया. जेन्ना मनशाच्या जिवितांत पिडा भितर सरता, मनीस हार भोगता, बेकारपणाक फुडो करता वो दुसऱ्यांचो स्वभाव आमकां मानवना, तेन्ना मनीस निराशी, रागा भरीत आनी असोसणीक जाता. देखून सगळ्या कठीण परिस्थितींनी आमी मारये भाशेन सोंसणीकाय दाखोवंक आमकां आयचो सेवा धर्म आपोवणें करता. आंकवार मारयेनूय आपल्या जिवितांत आयलोल्या घोडितांक सोंसणीकायेन फुडो करून तिका देवाचीं भांडारां उक्तीं जालीं. तर होच सोंसणीकायेचो शेगूण आमच्या जिवितांत आपणावन फुडें वचूंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां कृपा आनी बळ मागुया. सोंसणीकाय एकदम गरजेची, पूण जायते फावटी आमी सोंसणीकायेन जिवंक ना. वयता थंयसर घडयेक आमी रोखडेंच आमचो ताळो उबारला, रोखडीच आमी रागार जाल्या, दुसऱ्या रोखडेच आमी थाराव घेतल्यात. ह्या आनी दुसऱ्या चुकी खातीर थोडे वेळुकीच रावन बोगसणें मागुया. आनी दुखी काळजान सगळीं बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, बो बाकियोंत आंकवार मारयेक आमी भोगतीन वंदिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली, तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या सासणाक. आमेन. भागिवंत जाकोबाचे चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमची नीत जायना जावंक एकामेकाचेर शीण करूं नाकात. हो पळे
नितीदार तुमच्या दाराचेर उंबऱ्यार पावला. भावां भयणीनो, सर्वेस्पराच्या नांवान उलोयले त्या प्रवाद्यांक तुमचो नमुनो करूंक दवरात. कोश्टां दोगदां मोदें जायती सोंसणीकाय तांणी घेतली. कोश्टांनी थीर रावतात, तांकां आमी सुभागी म्हणटाव. जाकोबाचे सोंसणीकायेची खबर तुमी आयकल्या आनी शेवटाक सर्वेस्परान ताका कसो वागयलो तें तुमी जाणात. पूण चडान चड चोत्राय दवरून म्हज्या भावां भयणीनो, स्वर्गाच्यान, संवसाराच्यान वो कसलेंच दुसरें वस्तूचें सोपूत घेवं नाकात. तुमचें उलोवप अशें जावं दी, होय जाल्यार होय आनी ना जाल्यार ना, ना तर तुमी नितीक सांपडटल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. म्हणुया, सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. ओतम्या मोच्या सर्वेस्पराची वखाणी कर. सगल्या मोनान, काळजान आनी सोकतेन ताच्या पवित्र नांवाची वखाणी कर. ओतम्या मोच्या सर्वेस्पराची वखाणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब, सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. तोच सगले तुजे ओकमान बक्षिता, सगल्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवाळ्याचो मुकूट घालता. जबाब, सर्वेस्पोर सगलोच कोणवाळाय आनी माये मोग. सर्वेस्पोर कोणवाळो आनी माये मोगाचो ताचो राग सोत करून पेटोना. ताचें काळीज काकळुतीचो थेवो. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदांकाल राग धरून रावचो ना. जबाब, सर्वेस्पोर सगलोच कोणवाळाय आनी माये मोग. पृथ्वे परस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा, तितलो व्हड ताची भोगती कोत्तोल्या थंय ताचो मोग. उदेंत आनी अस्तंत जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात, तितली पयस तो आमची पातकां हाडून उडयता. जबाब, सर्वेस्पोर सगलोच कोणवाळाय आनी माये मोग. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां तयार करून सगलीं उबी रावया. सोम्या तुजें उतर सोत, स्वता वरवीं आमकां संवसारलोली कर. Sorvespora, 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 soy, soy. Sorvespora, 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 soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसून तुमचे सोवे आसूं. लुका परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आनी ताणें ही वोपार सांगली. कोणेकल्यान आपल्या दाकांच्या मोळ्यांत एक आंजिराचें झाड लायल्लें आनी ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मोळो वसयतल्याक म्हणलें, पळय, आज 3 वर्सां जालीं आनी हांव ह्या आंजिराचें फळ सोदूंक येता आनी म्हाका एकूय मेळ्ळो ना. म्हणटोच तें कातरून उडय. बेश्टीच कित्याक सुवात हाडायता? पूण ताणें अशी जाप दिली, दोनया, ताचे मुणाक आळें काडून ताका हांव सारें घालिसोर हेंय वरोस तें आसूं दी.
घोडेक ताका फॉल्ट जायत ना तर मागीर कातर. जेजू क्रिस्ताचें सुवर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, भाग्यवंत मादर तेरेजा एकदा अशी उद्गारली, विदाउट पेशन्स वी सी लेस, वी फील लेस, वी हियर लेस. होय मोगाच्या इश्टानो, आमच्या जिवितान तर सोंसणीकाय ना जाल्यार आमी थोडे आयकता, आमच्या जिवितान थोडे अनुभवता, आमच्या जिवितांतल्यान थोडे पळयता. मोगाच्या इश्टानो, सोंसणीकाय जण एकल्याच्या जिवितान खूब गरजेची. कित्याक सोंसणीकाय तर आमच्या जिवितान आसा जाल्यार आमच्या जिविताची वाड जाता. आमी फुलता, आमी वाडटा. पूण सोंसणीकाय ना जाल्यार आमचें जिवीत तशेंच उरता, थंयच उरता. रस्त्यान तर आमी प्रवेश करता जाल्यार जायते पावटी आमी सोंसणीक आमी जाता. रस्त्यार कोणाची गाडी बंद पडली जाल्यार आमी परतून परतून हॉर्न मारता. सोंसणीकाय आमची थोडी जाता. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसाक लागून वेता थंय आमकां लायनीन उबें रावचें पडटा. थंय आमी जायते पावटी सोंसणीक जाता. कितली व्हडली लायन, हांगा आनी कोण रावतलो. गव्हर्मेंटाचे कचेरीन तर आमी गेलीं जाल्यार कितेंय आमकां जाय जाल्यार, कसली सर्टिफिकेट जाय जाल्यार ते आमकां पयलेच सांगतात, 10 दिसांनी यो, 5 दिसांनी यो. जायते पावटी सोंसणीक आमी जाता. पूण जायते पावटी सोंसणीकायेन जिवंक, सोंसणीकायेचीं पावलां मारूंक आमी जायते पावटी चुकता. पवित्र पुस्तकान तर आमी नदर मारली जाल्यार, अदीक करून जेजूच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार जेजूक सोंसणीक जालो. कांय उदाहरणां तुमच्या मुखार दवरता. पयले सुवातेर सोंसणीक तोमासाताय. आमी जाणाव तोमास जेजूचो शीस आसलो. सोर शेवटी जेन्ना शीस तोमासाक सांगतात, आमचो मसाया, आमचो धोनी नव्यान पुनर्जीवन जाला, तेन्ना तोमासाक हें सोतमानूक आगवड लागता. आनी तेन्ना तो म्हणटा, आपणे जेजूच्या कुशींत हात घाल्या बगर आपूण सोत मनशाक ना. जेजू तोमासाताय सोंसणीक जाता आनी तोमासाक आपली कुशींत बोट घालूंक ताका आपयता. दुसरे सुवातेर जेजू सोंसणीक पेद्रूताय जाता. आमी जाणाव पेद्रू जेजूचो मोगाचो शीस आसलो, लागशिल्लो शीस आसलो. जंय जेजू वेता थंय पेद्रूय वेतालो. पूण सोर शेवटी पेद्रू जेजूक 3 पावटी नाकारता. पूण तरूय आसतना जेजू पेद्रू सोबे सोंसणीक जाता आनी आमी जाणाव ताका पयलो पापसाय म्हूण ताका नेमून काडटा. तिसरे सुवातेर जेजू सोंसणीक जाता एमावसाचे वाटेर आसलोल्या शिसा सोबे. जेन्ना हे 2 शीस एमावसाचे वाटेर आसले तेन्ना ताका जेजू भेटटा. आनी जेजू आपूण जेजू म्हूण ताका कळयना, पूण एक चालतो मनीस जाल्ल्या भाशेन तांचे लागीं उलयता, तांकां पवित्र पुस्तकाची शिकवण फावो करता. हें सगलें जेजू सोंसणीकायेन करता. मोगाचे इश्टानो, ह्या दिसांनी आमी मारये मायची नोवेनांनी आमी वांटो घेता. मारियाय आपल्या जिवितान सोंसणीक जाली. पयले सुवातेर 9 म्हयने जेजूक आपल्या कुसव्यान तिणें सांबाळलो. तिका एक्सपिरियन्स नासलें फुडाराक फुडें कितें जातलें. इट वॉज द फर्स्ट एक्सपिरियन्स फॉर हर. पूण तरी आसतना सोंसणीकायेन जेजूक आपल्या कुसव्यान घेता. सोर शेवटी ताका जल्मांत हाडटा. सोंसणीकायेन आपल्या पोती सोवें. जेन्ना पोतीक कळटा आपूण मारयेचो पोती जावचो आसा म्हूण तो तिका सोडूंक सोदता. कित्याक ताका मारयेक सोकला घालूंक ताका खोशी नासली. पूण तरी आसतना मारिया आपल्या पुता सोवें सोंसणीक जाता, आपल्या पोती सोवें सोंसणीक जाता. सोंसणीकायेन ताच्या पोत्तोण्याक ती रावता. सोंसणीक हेरोदी सोवें
आमी जाणाव हेरोद भुरग्यांक मारूंक सोदतालो म्हूण मारिया आनी जुजे इजिप्टाक पळोवन वेतात आनी तो मोरोसोर ती इजिप्टाक रावतात आनी मेल्या उपरांत परतून ती नाजारेताक वेतात. सोंसणीक ती जाता. सोंसणीक जाता आपूण ट्रॅव्हल करतना. आमी जाणाव त्या तेंपार गाडयो नासल्यो, मोटरां नासलीं आनी ह्या तेंपार आसात ते रस्तेय नासले. दे हॅड टू ट्रॅव्हल ऑन अ डॉंकी. आनी आमी जाणाव जनवाराचेर बसून वचप म्हणल्यार एक सोंपी पयण न्हय, वयर सकयल आसता, पूण तरी आसतना ती सोंसणीक जाता. आनी चड शेवटी सोंसणीक जाता आपल्या पुता सोवें. जेन्ना पूत जेरुजाल्यांत सांडटा, आयिल्ली वाट परत वेता आनी आपल्या पुताक घेवन येता. आपल्या पुता सोवें सोंसणीक जाता. इश्टानो, मारिया आयज आमकां नमुनो सोंसणीक जावं. जेजू आयज आमकां नमुनो सोंसणीक जावं. ताच्या पावलांनी आमचीं पावलां घालून आमी चलुया. सोंपयतना बीइंग पेशंट वॉज द पाथ ऑफ आवर लॉर्ड. सोंसणीक जावप आमच्या जेजूचो एक भाग जावन गेलो. वॉट इज माय वे or what is my path? Am I patient towards my family, towards my neighbor, towards my other fellow being? ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना मारिये भाशेन, जेजू भाशेन आमी सोंसणीक जावं. आमकां जण एकल्याक ह्या मिसा भेटेन आदार आनी बोड मागून घेवया. आनी आमच्या जिवितांत चलता भोंवतना आमी सोंसणीकायेची जावंक कांय आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून आमकां आदार मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या मुण्यारपणांत देवाचे पुरजे सोवें सोंसणीकाय दाखोवन देवाच्या सोंसणीकायेचो तांकां अनुभव दिवंक आनी तांच्या जिवितांत सोंसणीकाय आपणावंक स्फूर्ती जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमी सगळ्या क्रिस्ती बावाट्यांनी गोराब्यांत तशेंच समाजांत जण एकल्याची असक्ताय मानून घेवन सोंसणीकायेच्या स्वभावांतल्यान एकामेकाक बोगसूंक आपणावंक आनी आमचे समून तीरगोट सांबाळूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमचे जण एकल्याचें आपोवणें आमी जियेताना कोश्ट आनी कठीण परिस्थिती आमच्या जिविताक वेडो घालतात तेन्ना ह्या खिणांनी आमी देवाची येवजण पळोवंक आनी सोंसणीकाय धरून आमचो बावाट खुशालकायेन जिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. बापा, तुज्या पुतान आमकां सोंसणीक जावंक शिकयल्यान. ताच्याच पावलांनी चलूंक आनी सोंसणीकायेची मनशां आमी जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. भेटवणे वेळार गायन करया नंबर C18 पेज 36. C18 पेज 36. समोर पिता आमची मना समोर पळोवया. आमी गुंडो तयार करता, काळजां आमची तयार करया. यादीक दागारोस भेटयता, आमी आमची जीण भेटोवया. क्रिस्ता रगत तोकून दिता, आमी आयती जावया. सगळीं जेवण तयार जातलें, बुकदान मारूंक लागीं सरया. क्रिस्ता रगत पिवून जातलें, आमच्या आत्म्याक धादोस करया.
म्हज्या भाव भयणानो, ह्या आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या नाके पळय सोबेच्या आदावांक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेंत थावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सोयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची खालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती म्हणटाव. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सय, उंचसर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पिवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोमया जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी हे कालचेंतलें पियेता तितलेय फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती, तिचो पोती भागिवोन जुजे, भागिवोन धर्म धुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवीदार बापा, सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. तोच जेजू आमकां सोंसणीक जावंक आपयता. सोंसणीकायची मनशां जावंक त्या जेजून शिकयले मागणे म्हणून बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तोर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर तिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगान जेजूची शांती एकामेकाक वांटूया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोंसणीकायेन चलतात आनी भावार्थान ह्या जेवणांत वांटो घेतात, ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला, आनी ताचे वरवीं आमच्या सोरवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक भरोन आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवीधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. सोंसणी कांयची जावंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटा गायनकऱ्या नंबर T23 पेज 214. T23 पेज 214.